नमस्कार. कारवार कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेले स्वागत. आज पळयात आयचो मुख्य खबरो. लाट अडथळा निर्माण करच्याक विरोध. मच्छीमारा खंयच्यान पंतप्रधानाक पत्र मोहीम. कॉन्क्रीट रस्तो बेगी जावू लोकां खंयच्यान जोरदार मागणी. माधवी एमका दिनकर देसाई पुरस्कार. राना भितर झाडाची कत्तल. BSNL लागून लोकांलो संताप. आज जिल्ह्या भितर 75 लोकांक कोरोना पॉझिटिव्ह. सागरमाला प्रकल्पा अंतर्गत रवींद्रनाथ टॅगोर समुद्र किनाऱ्याचेर लाट अडथळा निर्माण करच्याक मच्छीमारान विरोध केला. प्रकल्प रद्द करण्यासाठी आज पंतप्रधानाक पत्रलेखन मोहीम सुरू केला. कारवारच्या शहराच्या मध्यभागी आशिल्ल्या टपालाकडे जमून मच्छीमार लोकांनी सांगले की जो वेळपर्यंत बांधकाम थांबचे ना तो वेळपर्यंत लढा चालूच रावतलो. आमगेलो समुद्र किनारो कायम दवरसाठी संघर्षाची गरज आसा. आमगेल्या हक्काच्या रक्षणासाठी ही जागा सोडू जाय अशी आमगेली मागणी आसा. आमी ल्हानपणापासून कारवारात आसात आणि सरकारा खंयच्यान अन्याय आणि अत्याचार पळयले आसात. रवींद्रनाथ टॅगोर समुद्र किनारो सी बर्डा टायमाचेर बीन वाचून घेतलो आणि आता बंदर विस्तारासाठी गेल्यान आमकां समुद्र किनारो मेळचो ना अशी ह्या पत्रात बरयले आसा. अशी 500 पत्रां प्रधानमंत्री कार्यालयात धाड दितली म्हण मच्छीमार लोकांनी सांगला. ह्या टायमार चित्ताकुला ग्रामपंचायत माजी अध्यक्ष राजू तांडेल आणि इतर लोक उपस्थित आशिल्ले. कारवारात भांडी शिट्ट्यार कॉन्क्रीट रस्त्याचे काम खूप धिम्या गतीन चालू आसा आणि त्याक लागून गाड्याक येवच्याक वयच्याक खूप त्रास जाता म्हण लोकांनी संताप व्यक्त केला. प्रत्येक वर्साक रस्त्याचेर व्हडले खड्डे पडटाले. कित्येक पटी डांबरीकरण करून सुद्धा प्रश्न सुटूना म्हण ह्या पटी कॉन्क्रीट रस्त्याचे काम हाती घेतले. जालान रस्त्याचो एक भाग पूर्ण झाला, दुसरो भाग अजून जावचो आसा. कॉन्क्रीट रस्त्यावेल्यान शिरवटच्यान गाड्याक कारवाराक येवं जाय. जालान 2 बशी एक कडेन जालान दोन्ही बाजून जागो ना. कॉन्क्रीटच्या एका बाजून रस्त्याच्या मधोमध माती आणि चिखल जावन पडला. हेचो परिणाम गाड्या बरोबर आजूबाजून आशिल्ल्या लोकांक बी जाता. कॉन्क्रीट रस्त्याचे काम हाती घेयिल्ले बद्दल लोक आनंद व्यक्त करतात. जालान कामाक विलंब जाले बद्दल नाराज बीन आसात. रेल्वे स्थानका खंयच्यान कारवारा कडेन येताना लोक कंठाळून वयतात. रात्रीन गाडी चालवचे खूप मुश्कील जावन पडला म्हण लोकांनी संताप व्यक्त केला. अंकोला माधवी दिनकर हेमका दिनकर देसाई पुरस्कार मेळ्ळो. दिनकर देसाई फाउंडेशनच्या नावान राज्यस्तरीय काव्य पुरस्कार डॉक्टर दिनकर देसाई ह्या नावान कवी माधवी भंडारी केरेकोण हेमका प्रदान केलो. पुरस्कारा बरोबर 10,000 रुपये रोख बी दिले. कोविड-19 कारणा लागून दिनकर देसाई हेमगेल्या वाढदिवसा दिवशी म्हटल्यार 10 सप्टेंबराक फाउंडेशनाचे प्रतिनिधी माधवील्या घरा वचून हो पुरस्कार प्रदान करतले. दिनकर देसाई हेमगेल्या नावाचेर हो 22वा पुरस्कार आसा. शिरसी BSNL इंटरनेट यंत्रणा बिगडत चल्ला आणि लोकांक खास करून विद्यार्थ्यांक त्याचो त्रास जावू लागला. सद्याक सरकारान ऑनलायन शिक्षण दिवंक सुरू केला. खेडे गावात BSNL सोडल्यान खंयचे बीन इंटरनेट मेळचे ना. त्यामुळे विद्यार्थ्यांसमोर मोठो प्रश्न निर्माण झाला. विद्यार्थ्यालो हो प्रश्न सोडवसाठी BSNL अधिकारीन लक्ष घालचे म्हण लोकांची विनंती आसा. पावसा पयलेच BSNL यंत्रणा बिगडिल्ली आशिल्ली. जाल्यार आतां पावस आनी वाऱ्यान आनी बिगडटे गेला. BSNL संस्थे भितर भ्रष्टाचार चलते आसा आणि लोकांक ते दिशाभूल करते आसात. जयडा हे एक संरक्षित रान आसा. मनशाक हिंग प्रवेश करचे अवघड आसा. जाल्यान बी आता हे सुरक्षित ना. आज हिंगा महागड्या रुखाचे सतत कत्तल जाती आसा आणि रूख गायब जाते आसात. काळी वाघ संरक्षित क्षेत्रात गेल्ल्या 1 वर्षापासून खूप प्रमाणात चोरी जाती आसा आणि हे सगळे वन अधिकाऱ्यांच्या निष्काळजीपणामुळे जाती आसा. बारगद्या शिबिराच्या 3 किलोमीटर अंतराचेर रस्त्या बाजून 40 पेक्षा जास्ती झाडां कापील मेळ्ळी आणि तेमी हिरवीगार झाडां बी कापली. काही सागवानी झाडां आणि काही सिसमची झाडां बीन मोड काढली. सीमावर्ती तालुक्यातल्यान गोंयांत लाकूड वयता म्हण संशय गांवच्या लोकांनी व्यक्त केला. 6 ते 8 लोकांलो गट असू शकता असे संशय स्थानिक लोकांनी व्यक्त केला. राना चोरी करच्या अपराधालो शोध घेऊन
तेमचेर कारवाई करची म्हण स्थानिकाली मागणी आसा। आज जिल्ह्या भितर 75 लोकांक कोरोना पॉझिटिव्ह जाले। तशेंच 117 लोक बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले। आज हळियाळ आणि शिरशी भितर सगळ्यात जास्त केस मेळिल्ले आसात। हळियाळा भितर 37 आणि शिरशी भितर 21। आज कारवारात 5, अंकोला 4, कुमटा 3, भटकळ 1, सिरसी 21, येल्लापूर 1, हळियाळ 37 लोकांक कोरोना पॉझिटिव्ह येयिल्लो आसा। आतापर्यंत जिल्ह्या भितर 3143 लोक कोरोना पॉझिटिव्ह मेळिल्ले आसात आणि 2229 लोक बरे जावन डिस्चार्ज जाले आसा। 150 लोक अजुनूय बी ट्रिटमेंट घेतली आसात। 28 लोकांले मरण जाले आसा। आणि इतल्यान हे कारवार कोंकणी बातमीपत्र हांगाच सोंपता। घरात रावात, स्वस्थ रावात आणि कोरोना पासून दूर रावात। व्हिडिओ सबस्क्राईब करा। कारवार कोंकणी न्यूजाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार कोंकणी चॅनलाक सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।